सरकारी काम 12 महिने थांब. सरकारच्या कामांक हुमकळत आणि तिष्ठत रावचे पडटा. फोंडा नगरपालिकेच्या ग्राउंडार स्क्रॅपाच्यो गाडयांची अवतिकाय जाल्ली दिश्टी पडटा. तांचो तडीक लागपी प्रोसिजर लेंथी आशिल्ल्यान कळाव जाता, मुखेल अधिकाऱ्यान सांगले. ह्या वाहनांचो विषय तडीक लागतलो होय काय ही स्थिती जैसे थेच उरतली, वेळच सांगतलो. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. ते म्युनिसिपालिटीच्या ग्राउंडाचेर म्हटल्यार जे लायब्ररी आहा, लायब्ररी फाटल्यान तो ग्राउंड जो आसा त्या ग्राउंडा कडेन आसा. आनी हांगा ज्यो गाडयो ज्यो आसा पयलींच्यो ज्यो स्क्रॅप गाडयो ज्यो आहा त्यो हांगा हाडून दवरल्ल्यो पयलीं जे ग्राउंड हांगा तयार करचे पयलीं. आनी जेन्ना ग्राउंड केल्यो, ग्राउंडार जे माती भरली तेन्ना त्यो गाडयो पोंदा गेल्ल्यो आसा, त्यो अजुनूय काडले ना. त्यो जर गाडयो एक तर काडच्यो वा स्क्रॅप करच्यो, नाजाल्यार कितें तरी तेजी विल्हेवाट लावची अशी लोकांची बी मागणी आसा. कित्याक हो ज्यो गाडयो ज्यो पळोवपाक गेल्यार हे प्रायवेट गाडी दिसतात, एक म्युनिसिपालिटीची गाडी आसता थंय. आनी ते म्युनिसिपालिटी म्हणटा कितें, जे CO म्हणटा कितें, गाडयेचें ऑप्शन ऑलरेडी जाल्लें आसा आनी ऑलरेडी तेणी जो प्रपोजल आसा धाडलेलो आसा. आतां पळोवया केन्ना ह्यो गाडी काडटात आनी केन्ना गाडयो हांगा बऱ्यो उरतल्यो आनी केन्ना त्यो काडटल्यो. सर त्यो गाडयो ज्यो आसा पळय, ज्यो तुमच्या ग्राउंडार दवरलेल्यो आसा त्यो ऑलरेडी तुमच्यो गाडयो आसा. सो त्यो खंय तरी भितर तेंचेर वयर माती पडलेली आसा आनी पुरवल्ल्यो आसा. सो तेंचो प्रोसेस बी कितें आसा? सर्वीस मॅनेजमेंटाक आमी कळयला 2022च्यान आमची कंडेमनेशन आमी एप्लाय केल्ले. सो 4 गाडयांची पयलींच येयला, लास्ट इयर अप्रुवल येयला आमचे प्रोसेस स्टार्ट जालो टेंडरिंग. सो 4 गाडयो जातले कंडेमनेशनाक, ते टेंडरिंग करतले वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. आनी 4 गाडी आतां घातल्यात म्युनिसिपालिटीन करचे रेजोल्युशनाक कंडेमनेशन करता. सो मातसो प्रोसिजर मातसो तेंचो लेंथी आसा कंडेम करपाचो. त्यो जातल्यो, डिस्पोज जातल्यो. टोटल गाडी कितली हवी? टोटल 8 आतां आमच्यो काडटले कंडेमनेशन, काडल्या ऑलरेडी. प्रोसेस चालू आसा, आतां टेंडरिंग जातलें. GWC कडल्यान अप्रुवल येयला. तितून तुमी ज्यो 4 गाडी म्हणटा पळय तेंचे येयला, 3 एस आनी 1 407 येयला सध्या. सो थंय प्रायवेटूय गाडयो आसा सर, ज्यो म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी ऑर्डर येयल्ली, त्या ऑर्डरी प्रमाणे म्हाका दिसता त्यो गाडयो व्हरोन उडयल्यो. ना, फाटल्या दिसान कावन्सिलान रेजोल्युशन घेतलें, ज्यो गाडयो लोकांक आडखळ करतात, मार्केटान लोक सोडून गेल्यात, म्हणल्यार पार्किंग मेळना आनी पार्किंग ब्लॉक केल्या, त्यो गाडयो विथ ट्रॅफीक हेल्प घेवन आमी सायडीन केल्ल्यो, सायडीन हाडून दवरलेल्यो लोकांक आडखळ जावपाक. ताजो प्रोसिजर कितें सर? तेजो प्रोसिजर वेगळो आसा. जे फाटल्या दिसांनी कलेक्टर ऑफिसांतल्यान येवपा जाय ऑर्डर. प्रायवेट गाडी आसा तेंचो फुडलो. म्युनिसिपालिटीन आपलो रोल कितें केलो की आडखळी जे जाताले, लोकांची कंप्लेन जाताल्यो, त्यो ट्रॅफिकाक सांगले आनी ती मातशी सायडीन काडा म्हणली तांकां. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.